केन्नाच जोगण नासली ताकाच लागून हांवें चिंतलें तुमी जे म्हाका कॅन्टीनात पयशे खावपाक दितात ते हांव म्हज्या पिगी बँकात घालून दवरतली आनी मागीर म्हजे लागीं खुबशे दुडू जातले म्हणून मामा पापा हांव स्कुलाच्या कॅन्टीनात कांयच खानाशिल्लें फकत ते चिप्स आनी ड्रिंक्सूच घेतालें आनी मामा पापा ताचेर म्हजे रोखडेच पोट भरतालें पण ते मामा पासो तितले गेले पण पापा तुम्ही कित्याक रडताय आता तुमचे प्रिन्सेस बिग गर्ल जाला ना हे सगळे पैसे तुम्ही तुकाच दवरात आनी केन्ना जोगण नाकात ओके माझी चूक झाली बाय I love you बाय I love you Chocolate!